नमस्कार, पळोया प्रुडंट खबरो। लोकांच्या बोलसांतल्यान उबारिल्ल्यो साधन सुविधा वापरूंक लोकांक लागू येता नवो टॅक्स। पंचायतींनी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लावपाचो सरकाराचो विचार। म्हादयच्या वादाचेर मंगळारा महत्वाची सुनावणी। पयलो साक्षीदार हायड्रोलॉजिस्ट दोतोर ज्योती प्रकाशाक ट्रिब्युनला मुखार। कामां करतले जाल्यार महापालिका रडटा पैशांक। दुसरे वटेन हाऊस टॅक्स, ट्रेड ऑक्युपेशन, साइन बोर्डाचेर 12 कोटी वयर वसुली आडकली। बॅटल कॅपिटल माळेंत खासा रिपोर्ट। सत्तरीत माकड मरतात माकड तापानूच। पोस्टमॉर्टमात स्पष्ट, वाळपय भर शारांत मेळ्ळो आनीक एक मेल्लो माकड। दुयेंतीचो आंकडो तेंकलो शेंकड्यांक। आनी खेळांत तिसरे वॉडाफोन GFDC सर्तीत U10 चल्याच्या U13 चलयांच्या फायनलीत केपे जैतिवंत। U13 चल्याच्या फायनलीत हळडणेची टीम जिकली। खबरो विस्तारान। लोकांच्याच पैशांतल्यान सरकारान उबारिल्ल्यो साधन सुविधा वापरूंक लोकांक आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरचो पडटलो। पंचायत वाठारांतल्या घरांक ह्या फुडें नवो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हूण भरचो। घरांक इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लावपाचो पंचायत खात्याचो हंय विचार जाल्ला। हो टॅक्स हाऊस टॅक्सा बरोबर वा हाऊस टॅक्सा बदला करचो ताचेर निर्णय जाल्लो ना। पंचायत मंत्री आर्लेकार प्रुडंटा कडेन ही गजाल उलयलो। पंचायत वाठारांतली घरां आनी घरकारांचेर आनीक एका टॅक्साचें वजें येता। घराच्या वाठारांत सरकारान दिल्ल्यो साधन सुविधा वापरता म्हूण हो नवो टॅक्स लागतलो। टॅक्स हाऊस टॅक्सा प्रमाण वर्साक एकदां भरचो पडटलो। घराचो आकार, प्रकार, दर्जो त्या प्रमाण खंय हो नवो टॅक्स लागतलो। इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणून, कारण सगळ्यांची घरां आसात थंय आनी घरां आसात थंय आशिल्ल्यो सगळ्यो साधन सुविधा आसात, थंय आशिल्ले सगळे बाकीचे फॅसिलिटीज आसात, त्या सगळ्यांचो वापर ते करतात। पण तांचे कडल्यान टॅक्स कलेक्शन जशें म्हणटा किंवां फीज म्हणी आमी ताका, तें थंयसर त्या पंचायतीक उत्पन्न आशिल्लें तें येना, तर तें येवचें अशें हाज्या संदर्भांत सरकारचे ताजेर विचार चालू आसा। पण ह्या संदर्भांत सरकाराक अशें दिसता की गांभीर्यान की हाजेर अशा पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स बी घेवचो अशें एक सरकाराक दिसता, ताजेर विचार चालू आसा। 2012 BJP सरकार आयिल्लें तेन्ना पंचायतींनी हाऊस टॅक्स माफ करता म्हूण अर्थसंकल्पांत मोठी घोशणा तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्यान केल्ली। पूण हाऊस टॅक्स माफ जालोच ना, तो चालूच आसा। मात ताच्या जोडयेक इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स येतलो। हाऊस टॅक्स आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स एका बरोबर चलतलो काय हाऊस टॅक्स काढून उडयतले ताचेर मात सरकाराचे अजून कांयच थारिल्ले ना। इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स रिप्लेस करतलो हाऊस टॅक्साक, अशें आसूय शकता। एक वेळ हाऊस टॅक्स म्हणून आसा थंय आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स आसा हे बी आसूं शकता। हाजो अर्थ अशें जावचें ना की एखाद्यान बेकायदेशीर घर बांदलां थंय आनी तें कायदेशीर जालें हे इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतलो म्हणून, अशें जावचें ना। कायदेशीरपणां करपा खातीर म्हणून ताका ज्यो कितें फॉर्मेलिटीज करपाक जाय, सोपस्कार करपाक जाय, ते ताणें करचेच पडटले। आनी म्हणून ताजो आनी हाजो कांय संबंद ना। हे फक्त थंयचे जे कितें सुविधा आसात त्यो तो वापरता म्हणून हो ताजेर आशिल्लो एक पॅरलल चलतलो ते हाऊस टॅक्स आनी अशी कांय गरज ना पॅरलल चलता, म्हणजे ताज्या संदर्भांत सरकारान अजून ठोस निर्णय घेवंक ना। हाऊस टॅक्स आसतना हो वेगळो टॅक्स लाव येता काय कितें, तशेंच लोक नळ आनी लायटीची बिलां, मिटर रेंट, तांचे कनेक्शनाचे चार्जीस, रोड टॅक्स अश्यो गजाली भरता आसतना तांकांच परत वेगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लाव येता काय कितें, हो टॅक्स वेगळो काय डुप्लिकेशनांत येतलो, ह्यो गजाली सरकाराच्या ह्या नव्या प्रस्तावाचेर भौशीक चर्चेक कारण थारूं येता। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी। म्हादयच्या वादाचेर मंगळारा म्हत्वाची सुनावणी जावपाची आसा। हे सुनावणे खातीर गोंयचो ॲडवोकेट जनरल आनी ताची टीम तशेंच उदका स्त्रोत खात्याचे अधिकारी दिल्ली आसात। हे केसींत हायड्रोलॉजिस्ट दोतोर ज्योती प्रकाशाची पयली साक्ष जातली। ट्रिब्युनलाचो बंदीचो आदेश दिल्लो आसतना कर्नाटकान कालव्याचे काम चालूच दवरला। ऑन 23 फेब्रुवारी गोवाज विटनेस फर्स्ट गोज इन टू द बॉक्स,
sure on 23rd is going, because for a long God time, willing and hopefully yes. Because for a long time those witnesses are not to be seen there. The witnesses are ready. What happened was Dr. Jyoti Prakash, who is our prime witness insofar as hydrology is concerned, number one witness, had been directed by the governments and the IITs to conduct the TOEFL gate test. So he was busy, part of the official assignment. By the time he could get ready, the Honorable Chairman was indisposed. So this is the date given by the tribunal itself. We have not taken it. And we are ready insofar as we are concerned. We filed our evidence in the month of November 2015. Since then we are ready. It is filed. It is already filed. Two witnesses' evidence we have already filed. एके वटेन शारांतली कामां तडीक लावंक पयसो ना म्हूण पणजे म्हापालिकेचे रडगाणें, दुसरे वटेन कोट्यांनी रुपयांचो हावस टॅक्स, भाडें आनी बाकीची वसुली घरां आनी मार्केटांनी आडकल्यात. हावस टॅक्स, ट्रेड ऑक्युपेशन टॅक्स आनी सायनबोर्ड फी धरून 12 कोटी वयर वसुली उरल्या. नव्या म्हापालिका मंडळाक हें पयलींच जाग्यार घालचें पडटलें. मागीर कामां वेंचणुकेचे फाटभुंयेर पळयात बॅटल कॅपिटल माळेंत पयलो रिपोर्ट. दोन 2011-12 महापालिकेन ट्रेड ऑक्युपेशन टॅक्साचेर 1,60,00,000 वसूल करपाक जाय आशिल्ले, मात केले फक्त 52,00,000. 1,08,00,000 वसूल जालेच ना. 2012-13 फक्त 59,00,000 वसूल केले. 1,34,00,000 वसुली आडकली. 2013-14 1,18,00,000 वसूल केले. 1,70,00,000 वसुली महापालिकेक जमली ना. 2014-15 महापालिकेन 1,21,00,000 ट्रेड ऑक्युपेशन टॅक्स वसूल केलो. 2,03,00,000 आडकले. 2011-15 मेरेन सायनबोर्डाचे फी वसुलीचें तेंच जालां. 2014-15 महापालिकेन 2,87,00,000 वसूल करपाक जाय आशिल्ले, मात वसूल केले 1,20,00,000. 1,66,00,000 सायनबोर्ड फी आडकली. हावस टॅक्साचे वसुलीचें तेंच जालां. 2014-15 महापालिकेन 18,99,00,000 वसुली करपाक जाय आशिल्ली, मात केली 10,59,00,000. वट्ट 8,40,00,000 हावस टॅक्स लोकां कडेन आडकला. 2011-14 मजगतीं फाटल्या 3 वर्सांत महापालिकेची 12 कोटी मायज येणावळ वसुली आडकल्यात. एके वटेन शारांतलीं कामां करतले जाल्यार पयशे ना म्हूण नित्याच्यो कागाळी, दुसरे वटेन लोकां कडेन आनी मार्केटांत चल्ल्या उदारी असल्या कारभाराक कारण कितें तें फाटल्या नगरसेवकांक चड बरें खबर. नव्या मंडळाक शारांतलीं 4 कामां तडीक लायतले जाल्यार पयलीं महापालिकेची ही येणावळ जाग्यार घालची पडटली. फाटल्यांक 4 वर्सांत जाय तशें जमलें ना, फुडल्यांक करप चुकना. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी. घेऊया एक विराम.